आणि दक्षिण गोंयच्यान आमची उमेदवार भोवमानेस्त पल्लवी धेंपो हांकां जैतिवंत करपाक आनी तेंको दिवपाक काणकोणचे आदले अध्यक्ष, काणकोणचे आदले गोंय राज्याचे विधानसभेचे आदले उपसभापती, तशेंच आमचे सगळ्याचे लाडके बॉस, जांगा काणकोणकार बॉस म्हणून वळखता, तांच्या मुल्याचेर भोवमानेस्त दोतोर प्रमोद सावंत आणि तशेंच भोवमानेस्त पल्लवी धेंपो हांची ही बसका हांगासर आपयली आसा. एक नमूद करीचें दिसता, आयज काणकोण म्हालांत खुबशीं लग्न आसात कारण निमणो मुहूर्त आसा. ह्या खातीर तुमकां सगळ्यांक एक फावटी पयली ताळी फावो जाता. आणि आयचे आमचे मुखेल सोयरे तशेंच गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां फुलां भेटोवन तांकां येवपाचें मागता. झेडपी शोभना वेळी हांचे लागीं की ताणें आमची उमेदवार पल्लवी धेंपो हांकां फुलांनी येवपाचें. सरपंच प्रणाली प्रभुगांवकर हांचे लागीं की ताणें आमचे बॉस इंदोर फर्नांडीस हांकां फुलांनी येवपाचें. फुलांनी आमच्या मान्यवरांचे येवकार जाल्ले आसा. गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, आमचे सावथ गोवाचे कॅन्डिडेट, माझ्या फ्रेंडाची बाय पल्लवी, हिंगा जमिल्ले सगळे इलेक्टेड मेंबर्स, प्रेस आनी म्हाजे बरे मागपी भावान भयणांनी, पयले सुवातेर म्हाका सीएमाक 3 मिटिंगी आसा काणकोणान. सो 6 ताका फोंड्या पावोंक जाय म्हणून म्हाका चड उलयनाका म्हणलो 5 मिनटां उलयलें. पूण म्हाका खूब ग्रिवेन्सीस जाल्ले सांगपाक सीएमाक. पूण आयचो दीस न्हू, आयचो दीस खरें म्हणल्यार सांगपाचो म्हणल्यार बाय पल्लवीचेर. बाय पल्लवी एक बरी बायल, 2-3 पाटी ती एका पणजी मेवला तेजे घोवाच्या बाराबर. बरे मॅनर्स आहा ती, बरे भाशेन उलोवपाक, जाप करपाक लोकांक. थोडे लोक म्हणटा अरे न्हेच हाडून बसयला मरे, आनी ते आनी एक हे लायता, अरे बाबा आयज आमी जल्मात ते मनीसच. एज लॉंग एज आमी बरी सर्वीस लोकांक दिता, तेदो म्हणल्यार आमचेर कोणाच्यान टिका करूं जाय. आनी ही टिका करता तो कांयच नको, मनीसपण कितें पळय तें. सो थोड्यांनी टिका खूब केली. हांव घडये आयज BJP ना जायत, हांव अपक्ष, म्हाका अधिकार आसा जाय तसो उलोवपाक. पूण तरी आसतना हांव मानून घेता की बाब डॉक्टर प्रमोद सावंतान आनी तेंचे कमिटीन जावं मदीं एक बरो चॉयस आमकां दिलो. बाय पल्लवी तेच्या घोवाक बाबाक हांव बाब म्हणटा, ताका बाबा म्हणटा. ताज्यान म्हाजें रिलेशन लास्ट 30-40 इयर्स बॅक. आयज तांचे जेन्ना बाबान म्हाका वळखलो पणजे की हांव एक बरो सोशल वर्कर म्हणून म्हाका आपयन व्हरोन आपणाचो न्यू वेंचर स्टार्ट करूंक म्हणून देवाश्री कन्स्ट्रक्शन्स. हांवें रोखडेंच उतर दिलें बाबा, कांयच अपेक्षा करून नासतना, कित्याक म्हाका एकूच जाय आसलें बाबान केन्नाय पूण म्हाका धेंकाट घेवंक गेल्या पळय फुटबॉलान. पूण म्हाज्या नशिबान ना जालें, हांव नॅशनल प्लेयर जालो पूण फावम व्हडलो म्हणटा म्हाका घेवंक ना. सो एनिवे दुसऱ्या वाजान एटलीस्ट आयज ती एक गेम हांव फुटबॉल खेळटा ह्या काणकोणान. मान्य हांव कित्याक तें मान्य करता, तर म्हाकाय खुशी आहली की बाबा कसली पूण सर्वीस हांवें केल्ली. आयज तुज्या नांवान हांव ती सर्वीस बाबाक दिता. म्हाका भावान म्हणना न्हू, जेन्ना हांव सीएमाक सांगलें, सीएमान म्हाका आपयलो सांगलें इश्तर बाब आपणाक तुजो लोक जाय. हांव चिंतता सीएमान म्हाका कित्याक सांगलें म्हणून. ताका सर्वे भरपूर आसा, आमचे कमिटी आदली जाणा सर्वे ताका गमली कित्याक आपय ती. इज्जत नासतना काणकोणान पावल परत जावचें ना. तरी आसतना हांवें कांयच दाखयनासतना हांवें सीएमाक सांगलें तूं ऑर्डर दी म्हाका, हांव करता. म्हाजेर खूब प्रेशर आहलो काँग्रेसीचो. म्हाका टिकेट ऑफर केल्ली, फुडली टिकेट तुका म्हणून. हांव सगळे वाड्यार सांगता काँग्रेसीचो, हांवें बाबा लेट मी प्ले माय 3 years इनिंग. 3 years इनिंग केल्ली चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत. आमच्या ह्या गांवांत
जायते भुरगे जॉबलेस आहा. कितेंय पूण म्हाका CM दितलो ह्या नदरेन हांवें CMाक सांगलें म्हाका पर्सनल कांय ना, पूण म्हाज्या गांवच्या भुरग्यांक चड करून वेळीप समाजा लोकांक जे मनीस तडफडटात आयज तेंचेर इतलो दबाव बोडयो उतरां सगळें आयकचें पडटा. तांच्या समाजा मनशाचो तरी आसतना ते म्हाजे भायर रावन आयज वेळीप समाज कितलो येता पळया. सो तांकां लागून हांव CMा कडेन मागता म्हाजें तूं कशेंय करून ह्या 3 वर्सांक एक 300 पूण जॉब दी म्हाका. मोगाच्या भावान भयणांनो हांव तुमचे कडेन अपील करतां की ह्या फावटी आमी डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचो चीफ मिनिस्टर आनी तेमी बसयले कॅबिनेट बाय पल्लवी तेजे बरोबर रावया आनी पळोवया. एटलिस्ट फर्स्ट ट्राय आमी पयले फावटी निवडून येयल्ले, डॉक्टर सावंतूय पयले फावटी निवडून येयले. लोक अपेक्षा जायते आसता, पूण हांव मागता की आमी एक ट्राय दिवया आनी सगळे आमी आयज हिंगा आसा. तशेंच तेजे भायर तुमचे सोयरेदारी कोण आसा तेंचे ती त्या 7 तारखेक एक निवडून हाडया. अशें आमी वोटींग करूया. जून 4 कितें रिजल्ट. सो त्या दिसाक आमकां इतली खुशी भोगतली जरी तर काणकोण सान लीड मेळोवन क्रेडीट कोणीय घेवं पूण लीड मेळोवन ती निवडून येयल्या पळोवन हांव तुमचे कडेन हात जोडून मागता कशेंय करून आमी एकठांय रावन निवडून हाडया. निमाणी सौतेर मोगाच्या भावान भयणानो आयज म्हाज्या उतऱ्याक एक दिसाक लागून न्हू तुमी इतलो लोक हिंगा जमलो. आय नेवर एक्सपेक्टेड की लोक म्हाका कडेन आज पासून आसा म्हणून. कित्याक आयज 2 वर्सां जालीं हांव ओगी आहलो बिकॉज म्हाजो चेडोय व्हडलो चेडो पुर्तुगालाक मेलो पूण हांवें हें करूं लागून कांयच करूं ना. पूण तरी आसतना तुमी म्हाका सोडूना म्हूण हांव तुमचे सदांच उपकारी आनी आभारी आनी अपेक्षा करता की ह्या फुडें तुमी वोट एकूच मारून निवडून हाडटली. देव बरें करूं. भाजपाची उमेदवार पल्लवी धेंपे हांचे लागीं ताणें आपलें वक्तव्य करचें. नमस्कार. मायमोगाचो येवकार. हांगा माचयेर बशिल्ले आमचे मानाधीन मुखेलमंत्री गोंय राज्याचे डॉक्टर प्रमोद सावंत, आमचे माजी आमदार काणकोण मतदारसंघाचे आनी आमचे फ्रेंड इजदोर फर्नांडीस, हांगा सगळे म्हणजे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते, बरे मागपी, पत्रकार भाव भयणां आनी म्हणजे सगळीं हांगा जमिल्लीं मोगाळ भावना भयणीनो. म्हाका इतलें बरें दिसता तुमकां हांगा सगळ्यांक मेळपाक. आतां पर्यंत हांव 20 मतदारसंघांनी हांव वचून आयलां. हे म्हणजे काणकोण मतदारसंघात म्हणजे तिसऱ्यो खेपो. म्हाका खुबशीं म्हाका वळखीची कोणाक म्हाका खूब दिसतात. हांगा शोभ्या ताई आसा, दिलीप, हांगा खूब जाणां म्हाका दिसता वळखीची. आनी तुमी मुद्दाम आज हांगा इतल्या व्हडल्या संख्येनी हांगा आयल्या. आज म्हाका खबर आसा आज लग्नाचो आज मुहूर्त आसा आनी खूब जाणां लग्नाकय वचून आयल्या हांगा. मुद्दाम तुमी हांगा आयल्या. हांव सगळ्यांक तुमकां आभार मानता आनी धन्यवाद म्हणटा. हांगा आमचे बरोबर हांगा आसात आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत. तांच्या 5 वर्साच्या तांच्या टेन्युअरान ताणें इतले वेवस्थीत बरे तरेन सामकें गोंय सरकारा खातीर इतले ताणें वावर केला आनी तांच्या फुडारपणान तुमी पळयलां इतले साधन सुविधा कशी जाल्या ती. हांगा गोंयांत इतली साधन सुविधा जाल्या ती. हांगा 8 लेन जुवारी पूल म्हणात, नाजाल्यार हांगा एड्युकेशन इन्स्टिट्यूट्स, NIT, IIT, मागीर सगळे आमचे रस्ते, पूल, मनोहर पर्रीकर, बायपास रोड आनी इतल्यो सगळ्यो साधन सुविधा जाल्या नॅशनल लेवलाचेर. हांगा आमचे इजदोर बाब आसा, इजदोर बाबाचे फॅमिलीचे आनी आमचो खूब त्रास पयलीं पसून आतां ऑलमोस्ट 30 वर्सां जालीं आमचो त्रास आसा. ताका लागून आमी सदांच ताका आमचे मित्र म्हणटात. आनी तांणी तांच्या मतदारसंघा खातीर भरपूर वावर केला, जबाबदारीन वावर केला. आनी माननीय मोदीजीन तुमकां खबर आसा तांणी भारता खातीर कितलो केला तें, ताणें कितलें काम केलां तें आनी आमी तांकां सदांच सपोर्ट करपाक जाय. आतां 10 वर्सां आमी तांच्या टेन्युअरान पळयलां कितलें तांणी काम केलां तें. आतांय आमी तिसऱ्या टर्माकूय तांकां आमी निवडून हाडपाक जाय. आनी म्हाका मत दिवप म्हणल्यार माननीय मोदीजीक मत दिवप आनी तांचे हात बळकट करप. आमी आतां 57 वर्सां जालीं आमी टेम्पो स्पोर्ट्स क्लब आमी चलयतात आनी हांगा आनी सगळ्यांक तुमकां खबर आसा की गोंयांत म्हणल्यार फुटबॉल सामको आवडटो खेळ आनी हांगा आमचे खूब बऱ्यापैकी फुटबॉल प्लेयर्स जावन आसा. आमचे टेरन्स आसा, लोबो आसा, आमचो रोनाल्डो आसा, मागीर कॅविन आसा, अशे बऱ्यापैकी प्लेयर्स
ज्यांनी गोंयचें नांव सामकें वयर काडलां आनी आमकां खरोच तांचो अभिमान आसा. दुसरें म्हणटे आमचो टेम्पो ग्रासरूट्स आमी डेव्हलपमेंट अकॅडमी सुरू केल्या 13 वर्सांच्यान चड आनी थंय आमी न्यूट्रिशनूय पळयता तांचे आमी तांचें ट्रेनींग पळयता फुटबॉल ट्रेनींग आनी आमी तांचें शिक्षणूय सगळें पळयतात. आमी बऱ्या स्कुलांनी तांकां आमी घाला आनी ते हे तिनी आमी गोश्टींनी आमी पळयतात आनी हांगा आमी केन्नाच भेदभाव करनात की आमी सदांच म्हणटात गोंय जें पळय आसा एक सामाजीक एकचाराचें एक आदर्श राज्य म्हणून. हांगा आमी क्रिस्तांव भाव भयणां आमी हिंदू भाव भयणां मुसलमान भाव भयणां आमी सगळीं एकत्र रावतात आनी अशींच रावपाक जाय. तिसरें म्हणटे आमी डेम्पो आमी स्कॉलरशिप्स आमी सुरू केल्या आतां ऑलमोस्ट 50-60 वर्सां जालीं आनी आमचे काणकोण मतदारसंघाचे आमचे भुरगे खूब आमी मदत केल्या तांकां दोनी युनिवर्सिटी आनी पोस्ट ग्रॅज्युएट स्टडीजाक आनी आमची स्कुलां रुरल स्कूल्स आमी चलयतात गव्हर्मेंट स्कूल चलयतात आमी दोनी दक्षिण आनी उत्तर गोंयांत आमी चलयतात आनी हांगाय आमचे शिक्षणीक क्षेत्रांत आमचे साधन सुविधाय आमी खूब दितात आनी आमचे पासींग पर्संटेज आतां म्हाका सामकें बरें दिसता तुमकां सांगपाक की जेन्ना आमी घेतिल्ली ती 45% आशिल्ली आनी आतां 98% पासींग पर्संटेज आसा. खरेंच आमकां बरें दिसता आनी हांव तुमकां हें आश्वासन दिवपाक सोदतां की हांव एका निवडून येतरी हांव सामकें प्रामाणीक रितीन आनी निश्ठेन तुमकां सगळ्यां खातीर हांव काम करतलें म्हणून हें हांव तुमकां आश्वासन दितां. हें म्हणून हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. खातीर मागता आमचे सगळ्याचे लाडके संबंध गोंयचे दोतोर भौमानेस्त प्रमोद सावंत हांचे लागीं ताणें आमकां सगळ्यांक मार्गदर्शन करचें. बबिंदू फर्नांडीस हांच्यांनी आपयल्ल्या ह्या आयच्या मिटिंगेक आमच्या मदीं आसात माजी उपसभापती म्हजे मित्र बबिंदू फर्नांडीस, पल्लवी डेम्पो आमची सावथ गोवाची कॅन्डिडेट, म्हज्या समोर आशिल्ले म्हजे वेगवेगळे पंचायतीचे सरपंच आसात, पंच आसात, झेडपी आसात, माजी पंच सरपंच आसात आनी त्याच भायर बाकीच्या सगळ्या म्हज्या मोगाळ भयणीनो आनी भावांनो पत्रकार मित्र आसा. तुमकां सगळ्या जाणांक खबर आसतलें की 7 तारखे दिसा निवडणुका आसा. त्या खातीर हांव कित्याक आयलां हेंय तुमी जाणा. नो डावट ही दोन म्हजो बरो मित्र तेणी म्हाका कितेंय म्हटलें जाल्यार म्हाका वायटूय दिसना तशें. आनी काणकोण आयलो की हांव हिंदुना कडेन येताय बी हांव त्या विशयाचेर मागीर येता. पण कित्याक येयला तें पयलीं सांगपाक जाय. जाल्यार कित्याक येयला तें जर सांगचो नासत जाल्यार कांय अर्थ ना. हय, हांव नक्की मत मागपाक तुमच्या कडेन आयला. मत मागपाक कमळाचेर तुमच्या कडेन आयला. 7 तारखेक तुमचें मत कमळाचेर मारपाक फक्त बाय पल्लवी डेम्पो निवडून हाडपा खातीर न्ही तर नरेंद्र मोदीजी तिसरे फावटी प्रधानमंत्री करपा खातीर तुमचे कडेन मत मागपाक आयला हें हांव ठामपणे सांगता आनी तें सांगपाकूच हांव तुमचे कडेन आयला. म्हजी रिक्वेस्ट आसा की आमी सगळ्या जाणांनी हांव हेंय सांगता आसतना विसरचो ना की 10 वर्सांचो मोदीजीचो कार्यकाळ तुमी सगळ्या जाणांनी पळयला आनी त्याच बरोबर काँग्रेसींतले 50 वर्सांची राजवटी तुमी पळयल्या. मोदीजीच्या 10 वर्सांच्या कार्यकाळात पुराय देशाचो आनी गोंयचो विकास कशा पद्दतीन जाला हो तुमी सगळ्यांनी पळयला. हो वेगळो हांवें सांगपाची गरज ना. पेडण्या पासून काणकोण जर पळयत जाल्यार इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आनी ह्युमन डेव्हलपमेंट आमी सामान्य मनशाच्या विकासाचेर उलयता आनी ह्या सामान्य मनशाच्या विकासाचेर उलयता आसतना वेगवेगळ्यो म्हणजे हांव पूल बांदले रस्ते बांदले ते सांगपाक हांव वचना कारण जुवारी पूल सगळ्यांनी पळयला, अटल सेतू सगळ्यांनी पळयलो, सुपर स्पेशलिटीच्या हॉस्पिटलांत सगळे पळयता आनी आतां लायला मनोहर पर्रीकर बायपास ज्या रस्त्या वयल्यान आमकां 1.5 वर लागताले 1.5 वर त्या रस्त्या वयल्यान 4 ते 5 मिनटांचो रस्तो आमी क्रॉस करता. आमी सगळेच जाण क्रॉस करता. जेन्ना जेन्ना आमी त्या रस्त्याचेर वयता तेन्ना सगळेच जाण क्रॉस करता. त्या खातीर इन्फ्रास्ट्रक्चर जो केन्नाच फाटल्या 50 वर्सांक गोंय स्वतंत्र जाल्या उपरांत जावंक ना तो ह्या 10 वर्सांच्या कार्यकाळांत आनी विशेश करून ह्या 5 वर्सांच्या कार्यकाळांत जालो. पण हे सगळें करता आसतना आमी मनशाचो विकास करप जेका हांव ह्युमन डेव्हलपमेंट म्हणटा तो ह्युमन डेव्हलपमेंटूय आमी करपाक शकले. आनी हें सांगता आसतना ग्रह आधार ही स्कीम काँग्रेसीच्या काळांत आसली 4,500 रुपया आयले आमगो आयल्या काय ना. पयर आमी म्हणटा तशें 3 म्हयन्याचे पयशे त्या ग्रह आधाराचे येवपाचे उरलेले पण सगळ्या जाणांक ते पयशे इलेक्शन कमिशनाचे घेवनूय बी आमी सगळ्यांच्या अकाउंटाचेर पयशे घातले. आयल्या काय ना आयल्या तरी तकली आलेली. हांवें कित्याक सांगता आमकां जर मनशांचे पडिल्ले तशें आसूं ते इलेक्शनान प्रॉब्लेम केला मागीर धाडया पळया गेल ना थोडोसो उशीर जरी जालो आसत जाल्यार ते पयशे तेंच्या पर्यंत पावोवपाक जाय. काँग्रेसीन हे आमच्या भयणीक जे आमी 1,500 रुपया दिता
आणि मंथली दिता जवळपास 1,30,000 35,000 म्हयन्याक दिता. दुसरी गजाल जाणटेल्यांक जे आमी 2,000 रुपया दिता, आई येता मगे पयशे तो तूं 12 म्हयन्याचे पयशे 2 जाता ते एकदां 3,000 येता मगे आनी एकदां 2,000 येता. ना तशें जावचें ना, 1,000 धाडिना. ते तूं 12 म्हयन्याचे जर पयशे मेलीत जाल्यार 24,000 रुपया जातले. ओके, 5 किलो फ्री रेशन कार्डाचे वयले तांदूळ कोण घेता? एकटोच म्हणजे हात वयता, तो कितें जाण हात वयता येता काय ना? येता. तुज्या घरांत कितले लोक आसा? घरांत 4 लोक आसा, बरोबर काय ना? 5 20 किलो तांदूळ म्हयन्याक मेळटा मगे, मेळटा काय ना? कितले पयशे दिता? एकूय पयसो दिना. ओके, फुडल्या 5 वर्सांक ते तांदूळ तुका तशेंच 20 किलो मेळटले. ही मोदीची गॅरंटी आहा, ही मोदीची गॅरंटी. हे तुका केन्ना मेळपाक लागले? 2014तल्यान, बरोबर काय न्ही? 10 वर्सांच्या पयलीं हे मेळनासलें. हांव सांगता म्हणजे मोदीजीच्या सरकाराच्या काळात नारी शक्ती असतली, युवा शक्ती असतली, किसान शक्ती असतली आणि गरीब कल्याण असतली. या चारूय फॅक्टराक कन्सिडर करून इररिस्पेक्टिव्ह ऑफ द कास्ट अँड क्रीड आमी म्हणटा की बरेच जाणांक सेक्युलरिझमचो अर्थच कळना. धर्मनिरपेक्ष जाका आमी म्हणटा, सेक्युलरिझम म्हणजे कितें? सॅच्युरेशन इज इक्वल टू सेक्युलरिझम. म्हणजे आमच्यो ज्यो सगळ्यो स्किमी आसा त्यो हिंदू, मुस्लीम, क्रिस्तांव ह्या सगळ्या खातीर आसा. त्यो कितें 10,000ची स्कीम आमी तुका दिवंक ना अशें आहा? मेळटा काय मेळना पयशे? मेळटा न्ही पयशे? ओके, तिकाय मेळटा आनी तुकाय मेळटा, दोगांयकूय मेळटा. त्या खंयच्याच स्किमीचे पयशे की बाबा एकाच समाजांतल्या किंवा एकाच धर्मांतल्या लोकां खातीर अशें ना. खऱ्या अर्थात सेक्युलरिझम जे आसा हे भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान आसा. काडलेली प्रत्येक योजना ही जी आसा पळय ही सगळ्या खातीर काम करपाची योजना आसा. बाप इंदूर फर्नांडीस आमदार आसतना ताणें तर सगळ्या पर्यंत स्किमी कश्यो पावोवपाच्यो, अटल आश्रा आसतली, हें आसतलें, सगळ्यो झाडून करून सगळ्यांच्या खातीर व्यवस्थित आपल्या सगळ्या लोकां पर्यंत पावोवपा खातीर कंटिन्युअसली एकदा तर जनता दरबारूय घेतलो आनी त्या जनता दरबाराच्या माध्यमांतल्यान कोण उरल्या त्या सगळ्यांक सगळ्यो स्किमी आनी योजना पावोवपाचो सातत्यान प्रयत्न जो आसा हो पयलीं पासून तेणी केला. म्हणून भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराच्या ह्या 10 वर्साच्या कार्यकाळात केंद्रांतल्यो योजना आसतल्यो किंवा राज्यांतल्यो योजना आसतल्यो ह्यो सगळ्यांक पावोवपा खातीर सातत्यान सरकाराचो सगळो प्रयत्न हो सदोदीत आसा आनी हाज्याय फुडें तो अशाच पद्दतीन उरतलो. म्हणून हांव तुमकां आतां रिक्वेस्ट करपाक आयला, तुमी जर कंपॅरिजन करीत काँग्रेसीच्या काळांतली 10 वर्सां आनी काँग्रेसीच्या काळांतली 50 वर्सां आनी जर मोदीजीच्या काळांतली 10 वर्सां जे काम म्हणजे 50 वर्सांत काँग्रेस करूंक शकूंक ना तें काम मोदीजी 10 वर्सांत केलां. आनी हें काम मोदीजी म्हणजे 10 वर्सां करता आसतना तुमी खंयच्योय स्कीम काडून पळयात. तुम्ही जर पळयता आसतले जाल्यार वेगवेगळ्या पद्दतीच्यो योजना, वेगवेगळ्या पद्दतीच्यो स्किमी त्यो माननीय नरेंद्र मोदीजी सगळ्या पर्यंत दिवपाक शकले. आनी म्हणून तर आमी अब की बार 400 पार हो नारा दीत प्रत्येक जाणांनी परत एकदां मोदी सरकार निवडून हाडचें हाजो प्रयत्न आसचो प्रत्येक जाणांनी. आमी जशें म्हणटा की आमकां सगळ्या जाणांक माननीय नरेंद्र मोदीजी परत एकदां प्रधानमंत्री जाल्ले जाय. कित्याक ह्या देशाची इकॉनॉमी जी आमी 11 नंबराचेर आशिल्ली ती 5 नंबराचेर पावयली, ती 3 नंबराचेर व्हरपा खातीर आमकां नरेंद्र मोदीजी पावले. तुमी जर पळयशात ह्या 10 वर्सांच्या कार्यकाळात ह्युमन डेव्हलपमेंटाचेर सांगता आसतना हांव सातत्यान सदोदीत सांगता आमच्या गोंयच्या खंयच्याच भुरग्याक आपल्या कडेन पयशे ना म्हणून तेजें शिक्षण उरूंक शकना. म्हाका सांगचें कोणी मागीर तो SC आसूं दी, ST आसूं दी, OBC आसूं दी किंवा जनरल कॅटेगरींतलो EWS भुरगो आसूं दी, ह्या सगळ्या खातीर वेगवेगळ्या पद्दतीच्यो स्कॉलरशिप्स आसतल्यो किंवा वेगवेगळ्या पद्दतीचे स्किलिंग रिस्किलिंग हे कार्यक्रम आसतले. सातत्यान वेगळ्या पद्दतीन दिवपाचो प्रयत्न जो आसा तो आमी सदोदीत ह्या आमच्या सरकारान केला आनी आनीकूय बी खूब मोठ्या प्रमाणात एक्सपांड करपा खातीर म्हणजे नरेंद्र मोदीजीचें विजन आत्मनिर्भर भारत हे स्वयंपूर्ण गोंयांत कन्वर्ट करता आसतना आमचे स्वयंपूर्ण मित्र हे प्रत्येक पंचायतींत घराघरांनी वचून सर्वे करून प्रत्येका पर्यंत जी योजना पावना ती योजना पावोवपा खातीर आमचें सरकार यशस्वी जालें. हांवें मुद्दाम कळपाक जाय म्हणून तुमकां सांगता की आमी फाटले फावटी जशें पळयलें इंटरनॅशनल कॉपर फेस्टिवल गोंयांत घडोवन हाडटा आसतना गोंयांत एकाय घरांत आमी जशें म्हणटा की अपंग मनीस उरचो न्ही ताका लागता ती प्रत्येक गजाल कोणाक हात आसतलो, कोणाक पांय आसतलो, कोणाक आनी कितें
हे सगळे ताका डिजाबिलिटी कार्ड दिवचे, ताका डिजाबिलिटी पेन्शन दिवची आणि ताका डिजाबिलिटी पेन्शन दिता आसतना ताका जी मदत जाय ती मदत तेज्या पर्यंत पावची म्हणून सातत्यान सरकार आनी सरकाराचे सदोदीत स्वयंपूर्ण मित्र बाकी सगळे जाण वावुरले. म्हणून हांव तुमकां सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट करपाक आयला की काँग्रेसीन सदोदीत एकूच काम केलां, म्हणजे धर्माच्या आधाराचेर किंवा जातीच्या आधाराचेर विभजन करपाचें काम केलां. म्हणजे तूं हिंदू, तूं मुस्लीम, तूं कॅथलीक ह्या पद्दतीचें माननीय मोदीजी विकासाचें राजकारण केलां. आमी जशें म्हणटा की विकसीत भारत 2047 फुडल्या 25 वर्सांत हो भारत देश कशा पद्दतीन विकसीत जातलो हें काम माननीय मोदीजी केलां. आणि त्याच गजाली खातीर आज म्हणजे वेगवेगळे जरी डिफरन्सीस आसले आसत जाल्यार माननीय मोदीजी प्रधानमंत्री करपा खातीर तुमी सगळे जाण हांगासर एकच रायल्या. म्हणजे इंदोराच्या एका उलोचेर ताणें सांगलें तशें आपूण फाटल्यान म्हाका खबर आहा म्हणजे 2 वर्सां तसो राजकारणा पासून तो अलिप्तच आसा. फाटलीं 2 वर्सां तेजो चलो भायर पडलो, पर्सनली येवन ताका मेळूनय गेल्लो की एक वायट घटना जाली त्या बद्दल आनी तेज्या उपरांत सहज म्हणजे राजकारणा पासून थोडोसो अलिप्त रावता आसतना सुद्दां पण समाजकारणांत खंयसरूच कमी ना. तुमच्या सगळ्यांच्या संपर्कांत सातत्यान तो आसता, तुमकां बऱ्या वायटाक सदोदीत तो पावता. म्हणून तर तेणी उलो मारल्या उपरांत तेज्या मोठ्या संख्येन तुमी हांगासर आयले. ताज्या रिक्वेस्टाचेर तुमी सगळे जाण मोदीजीक सपोर्ट करचो, म्हाका सपोर्ट करचो. करतले काय ना? करतले काय ना? उदयच्या मुख्य म्हणटा जाल्यार वयर हात घालून दोनूय हात करून भारत माता की वंदे अब की बार फिर एक बार सगळ्या उपरांत तुमी सगळे जाण हे कमळाक मतदान करतले. रिजर्व बँक मदीं इंडिपेंडंट लढलो तेजे चिन्ह वेगळें आसलें जरी आसले आसत तेणे एक गजाल म्हज्या उतरा खातीर म्हणत किंवा म्हाजी जी आसलेली फ्रेंडशीप ह्या गजाली खातीर एकाच उतराचेर हांवें ताका सांगना फुडें. नो डावट बाब श्रीनिवास बाब डेपो आनी ताजे स्वताचे वैयक्तीक रिलेशन्स आसा, पर्सनल फ्रेंडशीप आसा. ताजे म्हणण्या प्रमाणे ताज्या फॅमिली कडेन ताजे लागचें नातें आसा आनी सो दॅट तो पयलीं म्हणजे तो पणजेकार आनी काणकोणकार दोनूय म्हटल्यार जाता तसो कोण वता जाल्यार थंयसर तो बाबाचो शेजारी आनी हांगा काणकोणकार म्हटल्या उपरांत ताजें पर्सनल रिलेशन आसा. ताणें सांगता आसतना डेम्पो चॅरिटेबल ट्रस्ट, डेम्पो एड्युकेशन इन्स्टिट्यूट, डेम्पो वेगवेगळ्या पद्दतीन इंडस्ट्रियल इस्टेट ह्या पद्दतीन वेगवेगळी जी कामां करतात तातूंत तांची स्वताची वळख आसा. तांच्यांनी सातत्यान वेगवेगळ्या पद्दतीच्या भुरग्यांक फुटबॉल क्षेत्रांत प्रमोट करपाचें काम तेणी उलयता आसतना सांगलें तुमकां. आनी गव्हर्मेंटाच्यो स्वता प्रायमरी शाळा स्वता दत्तक घेवन तेजो एड्युकेशन स्टँडर्ड कसो वाडप हाज्या खातीरय काम केलां. हांवें तर म्हणटलें का की सरकाराच्या वतीन केंद्राच्यो वेगवेगळ्यो योजना राबोवपूच पण डेम्पो चॅरिटेबल ट्रस्टाच्या वतीन आमच्या विशेष करून सेल्फ हेल्प ग्रूप आनी बायलां खातीर आमी ताका म्हणटा की तांकां सेल्फ एम्प्लॉयमेंट दिवपा खातीर कशा पद्दतीन आमी वर्कींग करपाक शकतले. कारण गांवागांवांतल्यो आमच्यो खुबश्यो महिला आसा म्हणजे सेल्फ हेल्प म्हणजे RDAच्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या निमित्तान पयलेच फावटी एक्टिवली काम करपाक लागलेली आसा. सगळीं जाणां खूब मोठ्या प्रमाणात RDAच्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाचो फायदो घेवन वेगवेगळे प्रॉडक्ट म्हणजे पूर्वी शॉल पासून ते खाद्य पदार्थ वेगवेगळे तयार करपाक लागल्या. आणि मोदी सरकाराच्या कार्यकाळात तांकां पयलेच फावटी आमी ताका म्हणटा की 50 कोटी रुपया गोंयांतल्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांतल्या रिवॉल्विंग फंड म्हणून आसा. RDAच्या सेल्फ हेल्प ग्रुपा कडेन आसलेली पयली हात वयर कर फक्त एक दोन कितले लोन घेतले सेल्फ हेल्प ग्रुपान तुमच्या कितले घेतला उदाहरण म्हाका कळपाक जाय. आतां पर्यंत कितले फावटी घेतले आनी कितले घेतले ग्रुपान 7-8 lakhs घेतले. तुवें कितले घेतले? हांवें 1 lakh. तुवें 1 lakh घेतले. रेट ऑफ इंटरेस्ट कितें? 1%. 1%. 1% means 50 for self-help group and 50 for you. हां हें तुका लक्षात आयलें. आमी कोपरेचे पयशे जे काडटा तिणी अभिनंदन तिज्यो पयलीं ताळयो मारून अभिनंदन करप. हांवें कित्याक सांगता बऱ्याचशा सेल्फ हेल्प ग्रुपांतल्या महिलांक एक खबर ना. RDAच्या अंडर आसलेल्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाक सगळे RDAचे आसा. जे कोण ना तांकांय अजून जॉईन करून घे जी विलेज ऑर्गनायझेशनच्या. कारण बरीच जाणां महिला आपल्याक गरज लागता तेन्ना कोपरेचे पयशे घेवपाक वयता आनी कोपरेचे पयशे 12 60% रेट ऑफ इंटरेस्ट आसता काय ना? 60% रेट ऑफ इंटरेस्ट आसता आनी तुमकां 1% रेट ऑफ इंटरेस्टान पयशे मेळटा. 1%. हे मोदीजी येवच्या पयलीं आसले. मोदीजी येवच्या पयलीं हें नासलें.
जो लखपती दिदी कन्सेप्ट आसा म्हणजे प्रत्येक महिला भगिनी आमची लखपती जावची, तिच्याकडे 1 लाखाचो टर्नओव्हर जावचो, 1 लाख तिच्याकडे घोळचो, ह्या कन्सेप्टान लखपती दिदी हो कन्सेप्ट सुरवात केला. आणि हे करता आसतना म्हणजे तूं खंयच्या जातीचो, तूं खंयच्या धर्माचो हे मोदीजीन केन्ना विसरूंक ना. त्या खातीर अशा पद्दतीच्यो वेगवेगळ्यो स्किमी, वेगवेगळ्यो योजना, हांव तशें म्हणटा की म्हज्या भाशणांतल्यान एकदां सांगता हांव, काँग्रेसीन 50 वर्सांच्या उपरांत म्हणजे आत्ता जो साहबजादो प्रधानमंत्री जावपाक भोंवता पळय न्ही, कोण तो कोण मोठ्यान सांग बरें तुका वळखता. राहुल गांधी, ताजो पणजो प्रधानमंत्री जालो, ताजी आजी प्रधानमंत्री जाली, ताजो बापूय प्रधानमंत्री जालो आणि इन शॉर्ट ताची आवय बी प्रधानमंत्री जाली. ती फक्त रिमोटाचेर जाली. एकट्याच्या घरात 4 प्रधानमंत्री जाल्या उपरांत सुद्दां म्हणजे पुराय देशात गांवांनी लायट पावूंक ना, रस्तो पावूंक ना, उदक पावूंक ना, साद्यो टॉयलेट पावूंक ना, LPG गॅस कनेक्शन पावूंक ना. 60 वर्सांत बेजीक गरजो ज्यो आसल्यो पळय त्यो बेजीक गरजो पावूंक ना. 10 वर्सांच्या कार्यकाळात माननीय मोदीजी 90% गांवांनी सगळ्यो बेजीक गरजो पावयल्यो आनी आयज कनेक्टिविटी दिवपाक लागले. ते विचार करतात आमच्या भुरग्यांचो फ्युचराचो विचार करता. आमी जशें म्हणटा की स्टार्टअप इंडिया, स्टँडअप इंडिया, डिजिटल इंडिया, मेक इन इंडिया ह्या सारक्या भुरग्यांच्या फ्युचराचो न्यू एड्युकेशन पॉलिसी काडटा आसतना आमची भुरगीं फुडार तांचो कसो जातलो हाजो विचार माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी करता. त्या खातीर हे सगळें कन्सिडर करून जायतो जाण येतलो, जायत्यो वेगवेगळ्यो गजाली सांगतले की हेका मत मार, तेका मत मार, जातीच्या आदाराचेर आनी खंयच्या आदाराचेर. पण तुमी एक गजाल लक्षांत दवरपाक जाय, माननीय मोदीजी जें काम केलां ते दुसऱ्या तिसऱ्या केन्नाच फाटलीं 50-60 वर्सां करूंक नाशिल्लीं. आनी बेजीक आमी म्हणटा ते सामान्य मनशाक घडीत केलां. आनी तेकाच लागून आमकां परत एकदां आमकां मोदीजी विकसीत भारताचें स्वप्न साकार करपा खातीर म्हणजे फुडल्या 25 वर्सांचो विचार करून जी आमची भुरगीं आहा, धाकटी भुरगीं आहा, जी 5 वर्सांची 10 वर्सांची भुरगीं आहा, तांच्या फुडाराचो विचार करून की भारत देश एक मार्केट जावचें, इनोव्हेशन हब जावचें, भारत देश एक स्टार्टअपाचो मार्केट जावचो, जेणे करून आमकां सगळ्या जाणांक वेगवेगळ्या पद्दतीच्यो संदी गांवांतल्यान उपलब्ध करून दिवच्यो. हाज्या खातीर माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हे प्रधानमंत्री जाता. म्हणून हांव चड भाशण करचो ना, कारण फाटले फावटी जोरा कडेन येयल्लो तेन्ना ताणी वेगवेगळ्यो समस्या मांडल्या, वेगवेगळ्या लोकांच्यो वेगवेगळ्यो गजाली सांगल्या, ना म्हणना. आनी सातत्यान तो जेन्ना जेन्ना म्हाका मेळटा तेन्ना तेन्ना आपलो विशय खंयचोच नासता, आपल्या कामाचो विशय कांयच नासता. कारण ताचें म्हणणें आहा आतां आपल्याक कांय कामूय करपाचें ना आनी कांय ना, आपल्याक फक्त एकूच आसा की लोकांची सेवा करपाची आसा. आनी त्या निमित्तान लोकांचे वेगवेगळे प्रश्न तो मांडीत आसता. तुमचे सगळ्यांचे प्रश्न हे वेगवेगळ्या पद्दतीचे आसतले. फुडल्या 3 वर्सांच्या कार्यकाळात ताजे कडल्यान जे जे सोडोवपाक शक्य आसा, वेगवेगळ्यो स्किम्स आसतल्यो, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट आसतल्यो, सगळ्यो गजाली आसतल्यो, नोकऱ्यांचे विशय आसतले, हे सोडोवपा खातीर हांव कटिबद्ध आसा. आनी ताकाच लागून हांव तुमचे कडेन मागतां की फुडल्या 3 वर्सांनी म्हणजे काँग्रेस सत्तेन येवंकूच शकना. म्हणजे चुकून खंयच्या एखाद्या मतदारसंघात थोडीशी मतां लीड पडत आज काँग्रेसीचे फक्त 30 पेक्षा चड खासदार निवडून येयना, पूर्ण देशात 30 पेक्षा चड खासदार निवडून येयना. एक लक्षात घेयात. कारण मुळातूच ज्या पार्टीचे लिडर 4 प्रधानमंत्री जाल्या उपरांत सुद्दां तांकां आपली पार्टी सांबाळूंक कळना, तांकां आपल्या पार्टीचें एखादें कार्यालय सांबाळूंक कळना, ताका 1700 कोटीची ताका इन्कम टॅक्साची नोटीस येता, ताका पार्टी सांबाळूंक कळना, ते मनीस देश सांबाळूंक कळचे ना. आतां जर तुमी पळयशात तर तेंचें इंडिया अलायन्स म्हणून चल्ला, सगळे जाण एकत्र येयल्यात. ते कितें सांगता खबर आहा? आमचे प्रधानमंत्री कितले जातले? 5 जाण. आमच्या पंचायतींनी जशें सरपंच वांटून घेता पळय, तूं ह्या वर्सा फुडल्या वर्सा तूं, फुडल्या वर्सा तो, अशे 5 जाण प्रधानमंत्री जातले म्हणून ते सांगतात. आमच्या पंच आहा तांकां खबर आहा, कारण ती दर वर्सा एक पंच सरपंच जाता. त्या पद्दतीची तेंची कृती आसा. त्या खातीर अशें विजन नासलेले लिडर म्हणजे जेका आमी म्हणटा कसलोच विजन ना, आपल्या खुशी मेळटली काय कितें हें प्रत्येक जाण पळयता. ताका देशाचें पडलेलें ना, ताका देशांतल्या लोकांचें पडलेलें ना, ताका सामान्य जनतेचें पडलेलें ना. त्या खातीर अशा काँग्रेसीचेर विश्वास दवरूं नाका, कारण तेंच्यांनी सदोदीत वेगवेगळे विशय फुडें काडपाचो प्रयत्न केला. म्हणपा लागले की घटनेचो म्हणजे भारतीय संविधानाचे भारतीय जनता पार्टी आनी स्वता जो आहा पळय न्ही हांगा रावल्लो विलेटो फेर्नांडीस हो स्वता घटनेचेर उलयलो की घटना हाडून आमच्या माथ्यार मारली. हे तेजो शब्दांत तुमी सगळ्यांनी व्हिडिओ पळयला आसतलो की ज्या पद्दतीन म्हणजे तेणी जो उलयला तें तुमी आयकलां सगळ्यांनी. म्हणून भारतीय जनता पार्टीचेर विश्वास दवरात. आज
म्हणजे जर विकास जर कोण करपाक शकता आसत आनी जशें हांवें सांगलां भारतीय जनता पार्टी जात लागना धर्म लागना भारतीय जनता पार्टी फक्त नारी शक्ती युवा शक्ती किसान शक्ती आणि गरीब कल्याण या 4 कंपोनंटाचेर काम करता। भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकाळात नारीक सन्मान दिवपाचें काम केलां। पयले फावटी प्रधानमंत्री आवास योजना ही घर महिलेच्या नांवार जावपाक लागला। पयले फावटी 33% रिजर्वेशनचे बिल हे माननीय नरेंद्र मोदीजीन हाडले। पयले फावटी बेटी बचाव बेटी पढाव ज्या चलयेक पोटानूच मारून उडयताले त्या चलयेक आमी म्हणटा PNDT एक्ट हाडून चलयेक वाचोवपाचें काम जर कोणी केलें माननीय मोदीजीच केलें। बिजी जन आमी ताका म्हणटा बेटी बचाव बेटी पढाव आनी सुकन्या समृद्धी योजना सांगता आसतना त्या चलयेच्या शिक्षणाक तुमी 100 रुपया म्हयन्याक भरात मोदीजी 100 रुपया अकाउंटार घालता। तुम्ही सुकन्या समृद्धी योजना वचून बँकेत विचारात तुमकां किंवा पोस्टाक विचारात सुकन्या समृद्धी योजना म्हणजे कितें ती तुमकां सांगतले की सुकन्या समृद्धी योजना तुम्ही भरता तितकेच पैसे 21 वर्सांनी मोदीचे सरकार तुमच्या 5 लाख भरले जाल्यार मोदीचे सरकार 5 लाख दितले 10 लाख रुपया तुमकां दिवपाची ही सुकन्या योजना हो नारीचो सन्मान आसा नारीक दिल्लो रिस्पेक्ट आसा। युवा शक्तीच्या बाबतीत सांगता आसतना जावं ती न्यू एड्युकेशन पॉलिसी किंवा आमी जेका म्हणटा एप्रेंटिसशीप फेलोशीप आयचो तरणाटो शिकचो आयचो तरणाटो हो स्कील जावचो आयच्या तरणाट्याच्या हाताक काम मेळचें आयच्या तरणाट्याक नवीन सेल्फ एम्प्लॉयमेंट सुरू करचो। हाच्या खातीर स्टार्टअप इंडिया पासून प्रधानमंत्री रोजगार योजना म्हणजे 2% रेट ऑफ इंटरेस्ट मुद्रा लोन कोणी घेतला हातवेर कर मुद्रा लोन कित्याक सांगता मुद्रा लोनाची गॅरंटी PM नरेंद्र मोदीजी दिला ताका तुका गॅरंटर लागना 50,000 पासून आता 20 लाख रुपया पर्यंत मुद्रा लोन भरपाचें काम कोणी केला आसत जाल्यार ते नरेंद्र मोदीजीच केला। बँक तुका मुद्रा लोनाच्या अंतर्गत लोन मागना ही युवा शक्ती आसा। आनी तिसरी किसान शक्ती ज्या किसान शक्तीचेर सातत्यान उलयता आयच्या शेतकऱ्याक PM किसान क्रेडिट कार्ड आसतलें सॉयल हेल्थ कार्ड आसतलें PM फसल विमा योजना आसतली। पयले फावटी म्हणजे काल हांव नुस्तेकारांक मेळ्ळो तांच्यांनी सांगलें की आमच्या कडेन PM किसान क्रेडिट कार्ड आसा ह्या किसान क्रेडिट कार्डाचेर 1,60,000 रुपया आमकां क्रेडिट मेळटा लोन मेळटा आमकां दुसऱ्या तिसऱ्या गॅरंटराची गरज ना आमकां कॉपरेचे पयशे घेवचे पडना जे आमकां 4% रेट ऑफ इंटरेस्टाचेर PMच्या गॅरंटीचेर नुस्तेकाराक किसान क्रेडिट कार्ड दिले दूधकाराक किसान क्रेडिट कार्ड दिले आमच्या शेतकऱ्याक किसान क्रेडिट कार्ड दिले जे पयलीं शेतकरी जे आत्महत्या करताले तांच्यो आत्महत्या बंद करून ते कोणाक सक्षम करपाचें काम केलें आसत जाल्यार ते शेतकऱ्याक PM किसान क्रेडिट कार्ड दिवन केलें आनी लास्ट म्हणजे गरीब कल्याण हांव तिच्या कडेन उलयता आसतना तिका सांगलें गरीब कल्याण म्हणजे ह्या देशांतलो एक सुद्दां मनीस उपाशी न्हिदचो न्ही म्हणून तर नरेंद्र मोदीजी 1 नेशन 1 रेशन हाच्या अंतर्गत 5 किलो तांदूळ पर मनीस फुकट दिवपाची ज्याच्या घरात 5 मनीस आमचे सुद्दां आसत जाल्यार 25 किलो तांदूळ दर म्हयन्याक फुकट तूं फक्त रेशन कार्डाच्या शॉपार आता तर मोदीजीन म्हटलां त्यांच्या घराच कडेन व्हरून दिया शॉपार आनी नाका तांकां येवपाचो सुद्दां त्रास नाका खरी गजाल आसा हांसो नाका किंवा घरा कडेन तांदूळ येतले म्हणजे तांकां सरळ पिशवी व्हरून 25 किलाची घरा कडेन दियात इतकी सोय मोदीजी करता आनी ह्या पलीकडे म्हाका दिसता आनी खंयच्याच सरकारान करूंक नासलें केल्लें जाल्यार सांगा म्हाका बेश्टी तुमचें नांव म्हणून सांगा करूंक नासलें बरोबर न्ही जाल्यार म्हाज्या बरोबर परत एकदा भारत माता की दोन्ही हात वयर करून सगळे जर म्हाका सपोर्ट करता आसत जाल्यार दोन्ही हात वयर करून जाय म्हणटा एकदम दोन्ही हात वयर करून भारत माता की वंदे अब की बार फिर एक बार परत एकदा मोदी सरकार हाडपा खातीर येता 7 तारखे दीस सकाळी 7 भायर सरात ओके तुमकां आतां मेसेज मेळ्ळो म्हणटा आनी फाटी फुडें आतां येवपाची गरज ना हां फाटी फुडें येवपाची गरज ना तुमी सगळ्या जाणांनी नेटान भायर सरचें सकाळी 10 पर्यंत भारतीय जनता पार्टीच्या कमळाक मतदान करचें तुम्ही केल्लें मतदान हे डायरेक्टली नरेंद्र मोदीजी खातीर मतदान आसा तितकेंच लक्षात दवरात की क्रेडिट काणकोण मतदारसंघात जे मतदान मेळटले ताजी क्रेडिट काणकोणकारां खातीर आसा पूर्ण काणकोणकारां खातीर आसा हांव तुमच्या सगळ्यांक जेन्ना ताळयो तुमच्या खातीर क्रेडिट तुमकां दिल्या काणकोणकारां खातीर दिल्या ऑफकोर्स मुख्यमंत्री तुमकां रिक्वेस्ट केला आनी सगळ्या काणकोणकारां खातीर हांगा आसा ते ना त्या सगळ्या काणकोणकारां खातीर तेजे व्हडले मोठे निडीत माननीय नरेंद्र मोदीजी तुम्ही सगळ्यांनी हांगासल्यान जिखोवचो हेच सांगपाक हांव तुमच्या मदीं आयलां मसाली कांय ना बाकीचे विशय आसा हांव इजोरा कडेन परत केन्ना तरी तुमकां मेळपाक इजोराच्या घरा कडेन येता मॅडम हांसता इजोराच्या घरा कडेन येता
इतकेच सांगता तुला सोपयता. देव बरें करूं. बरें सांग आवडटा. इजदोर बाबान आयोजीत केल्ल्या आयच्या ह्या भाजप मंडळाच्या ह्या बसकेक गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री भौमानेस्त दोतोर प्रमोद सावंत हांगा आयले आनी आमकां मार्गदर्शन केलें. आयज पर्यंत जें घडलां, गोंया भितर जें घडलां, काणकोणा भितर जें कितें घडलां तें सविस्तर सांगलां आनी आमी मोदी सरकार हाडून आमचो देश कसो विकसीत करपाचें हें तांणी प्रामाणीकपणान आमच्या मुखार मांडलां. म्हण हें काम खूब लोकांनी करपाक जाय आशिल्लें, लोकसंपर्क जावपाक जाय आशिल्लें. म्हण हें स्वता हांगा दोतोर आमचे प्रमोद सावंत मुखेलमंत्र्या येवन आमचे कडेन मागचें पडलें आनी तुमच्या उतरां लागूनच आमी इजदोर बाबा बरोबर आसा आनी आमी भारतीय जनता पार्टी बरोबर आसात आनी आमी खडेगार तुमचे बरोबर रावतले. हें आश्वासन आमी काणकोणकारांक दिता. त्याच बरोबर आमी आज वेळ आयला आमचे भौमानेस्त बाय पल्लवी बाय देंपो. आज पर्यंत त्यांनी काणकोणकार कितें केलां तें तुमचे कडेन सांगलां. काही लोकांक खबर नाशिल्ली त्यो सुद्दां गजाली आसात काणकोणा खातीर केला. पण त्याच बरोबर आमच्या गोंयच्या बाकीच्या जे मागासवर्गीय वाठार आसा त्या वाठारा खातीर लोकां खातीर ताणें खूब कितें केल्लें आसा. आज वेळ जाल्लो आसा देंपो चॅरिटेबल ट्रस्टान आज पर्यंत समाजा खातीर काणकोणकार खातीर सबंद गोंया खातीर जें कितें केलां, आज भाजपाचो उमेदवार म्हणून ती उबी रावला तेजे फाटल्यान आमी सतत रावपाक जाय. कारण आज वेळ येयला आमी तेंच्या केल्ल्या तांकां पावती दिवपाचो वेळ येयल्लो आसा. तांकां मनाकडच्यान सावन दिनवासता सबंद काणकोणकाराच्या वतीन. त्याच बरोबर वेगवेगळे मिडियाचे प्रेस रिपोर्टर सगळे आयिल्ले आसा तांकां मनाकडच्यान सावन दिनवासता. त्याच बरोबर वेगवेगळे पंचायतीचे सगळे सरपंच, सगळे पंच, नगरपालिकेचे सगळे नगरसेवक, नगराध्यक्ष, आदले सगळे आमचे पंचायत मेंबर, आदले सगळे नगरसेवक सगळे हांगा आयले. ही बसपा जैतिवंत केली आणि वेगळ्या वेगळ्या वाठारांसून आयिल्ले सबंद काणकोणच्या विंगड विंगड वाठारांतल्यान आयिल्ले सगळ्यांक मनाकडच्यान दिनवासता. त्याच बरोबर काणकोणचे आमचे पुलीस सेल, फायर आणि हेल्थ हांकांय मनाकडच्यान दिनवासता. आनी इजदोर बाबान ह्या घेतिल्ल्या आयच्या बसकेक सगळ्या मनाकडच्यान आयिल्ल्या सगळ्या मनाकडच्यान दिनवासता. सगळ्यांक देव वंदे अब की बार फिर एक बार